बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 115 पहिली वळ. Psalm 115 verse 1. आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय, बगार तुज्या नावाक फावो कर महिमा, तुज्या मोगा आनी विश्वासी पोना पासोदू. वय मगचनो आमचो देव विश्वासी, ताको ताचो मोगू ससनाक बाळटा. तर ताका महिमा आमी दिवया, ताका मान करया, ताका आराधन करया. दिमी मारया, गावया आमी गीत 823 पेज 31. जेसू मोगाळा आराधन तुका. जेसू मोगाळा आराधन तुका. जेसू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. येसडवंदारा आराधन तुका. जेसू मोगाळा आराधन तुका. जेसू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. येसडवंदारा आराधन तुका. रूपार तूं लिपन आसाय, दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय. उंड्या रूपार तूं लिपून आसाय, दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय. कृपेन तूं आमकां नेटोवन आसाय. पवित्र सांगात तुजो दिवून आसाय. कृपेन तूं आमकां नेटोवन आसाय. पवित्र सांगात तुजो दिवून आसाय. जेसू मोगाळा, जेसू मोगाळा आराधन तुका. आराधन तुका. जेसू दयाळा, जेसू दयाळा आराधन तुका. आराधन तुका. कृपे सागोरा, कृपे सागोरा आराधन आराधन तुका. येसडवंदरा, येसडवंदरा आराधन तुका. होय मगाळ भाव आनी भयणी, सगळ्या मनान काळजान सगळ्या आमच्या सक्तेंची सुखाराधन करया. ताचो मोग ताचे विश्वासी पवन वडते. ताच्या नावाक आज महिमा दिवया. ताच्या आसरपणान आमी येवया. तो आमचो एकच आसरो. तोच आमकां बरें करचो. तोच आमकां आपडचो. तोच आमकां कृपेन भरचो. तो पुनर्जीवन जेसू. ताचो आनंद उल्हास आमकां दिवचो. आनी हेंच करूंक ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतान तो उंड्या रुपाक हजर आसा. ताका मान बगोवया, ताका महिमा दिवया. ताच्या हजरपणान आमी रावया, संतोष पावया.
ताका आराधन करया. स्वाती जेजू तूं आमचो आसरो, तुजे विना कोण आमकां दुसरो. स्वादीक जेजू तूं आमचो आसरो, तुजे विना कोण आमकां दुसरो. सोम्या जेजू तूं गोळी बरो, तूं आमचे जिणेचो एक स्थारो. सोम्या जेजू तूं गवळी बरो, तूं आमचे जिणेचो एक स्थारो. जेसू मोगाळा, जेसू मोगाळा, आराधन तुका, आराधन तुका. जेसू दयाळा, जेसू दयाळा, आराधन, आराधन तुका. खुरपे सागोरा, खुरपे सागोरा, आराधन, आराधन तुका. इसड वंदरा, येसोड वंदरा, आराधन तुका. इसड वंदरा, येसोड वंदरा, आराधन तुका. इसड वंदरा, येसोड वंदरा, आराधन तुका. गोंयची सुख आमी आराधन करना आसा, ताका मान आनी महिमा आमी दिवन आसा. तो जेजू आमकां ताच्या मोगान, ताच्या कृपेन बरोवन आसा. कीर्तन 115 आज आमी काडया. ताच्या हजारपणान आमी आसतना ताका आराधन करतना ताची स्तुती करूंक आमी 9वी ओळ तावन 13वी ओळ आनी 15वी ओळ तावन 18वी ओळ आमी काडया. Psalm 115 verses 9 to 13, तशेंच 15 to 18. म्हजे उपरांत तुमी म्हणा, इस्रायलाच्या घराण्या, इस्रायलाच्या घराण्या, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. तो तांचो आधार, तो तांचो आधार आनी तांची ढाल. आनी तांची ढाल. आरोनाच्या घराण्या, आरोनाच्या घराण्या, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. तो तांचो आधार, तो तांचो आधार आनी तांची ढाल. आनी तांची ढाल. सर्वेस्पराक भियोवन चलतल्यानो, सर्वेस्पराक भियोवन चलतल्यानो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरा. तो तांचो आधार, तो तांचो आधार आनी तांची ढाल. आनी तांची ढाल. सर्वेस्पर आमचो उगडास करता, सर्वेस्पर आमचो उगडास करता. तो आमचेर आशीर्वाद घालतलो. तो आमचेर आशीर्वाद घालतलो. इस्रायलाच्या घराण्यांचेर, इस्रायलाच्या घराण्याचेर तो आशीर्वाद घालतलो. तो आशीर्वाद घालतलो. आरोनाच्या घराण्याचेर, आरोनाच्या घराण्याचेर तो आशीर्वाद घालतलो. तो आशीर्वाद घालतलो. सर्वेस्पराक भियोवन चलतल्यांचेर, सर्वेस्पराक भियोवन चलतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो. तो आशीर्वाद घालतलो. ल्हानांचेर तशेंच व्हडांचेर, ल्हानांचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो. आशीर्वाद घालतलो. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. वय सर्वेस्पर आशीर्वाद घालता इस्रायलाच्या घराण्याचेर, आरोनाच्या घराण्याचेर आनी ताका भियोवन चलतल्यांचेर, आनी ताचेर विश्वास दवरूंक तो आमकां आपयता. आज तुजेर आनी म्हजेर ताचे सवय वेळ करसूनच्या हर एका ल्हाना व्हडांचेर तो आशिर्वाद घालता. तर ताका आमी अर्गां दिवंक जाय. 15वी ओळ तावन 18वी ओळ मुखार आमी देवाचें उतर हें किर्तन आमकां उत्तेजन दिता. ताचेर विश्वास दवरूंक ताची स्तुती करूंक
आम्ही सांगता म्हणया सर्ग आणि संसार रचलेलो सर्वेस्पर सर्ग आणि संसार रचलेलो सर्वेस्पर तुमचेर आशीर्वाद घालूं तुमचेर आशीर्वाद घालूं सर्ग सर्वेस्पराचे अधीन आसा सर्ग सर्वेस्पराचे अधीन आसा पूण पृथ्वी ताणे मनशांक दिल्या ताणे मनशांक दिल्या मोरोन गेल्यान ती मरून गेल्यान ती फोंडान देवल्यान ती फोंडान देवल्यान ती सर्वेस्पराची स्तुती करूंक सकनांत सर्वेस्पराची स्तुती करूंक सकनांत पूण आमी सर्वेस्पराची स्तुती करता आमी सर्वेस्पराची स्तुती करता आता आणि ससनाच्या ससनाक आणि ससनाच्या ससनाक हालेलुया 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 अर्गाम बापा अर्गाम बापा अर्गां चिसू अर्गां जेसू अर्गां पवित्र आत्म्या अर्गां पवित्र आत्म्या आमी तुजी स्तुती करता आमी तुजी स्तुती करता तुका नांव वाडता तुका नांव वाडता तुका दिन वाजता तुका दिन वाजता तुजेर विश्वास दवरता तुजेर विश्वास दवरता तूं आमचेर बेसांव घालताय तुमचेर बेसांव घालता तूं आमकां आशीर्वाद करताय आमकां आशीर्वाद करता आमकां बरी करताय आमकां बरी करता आमकां संतोष बरीत करताय संतोष बरीत करता तुज्या हजरपणांत हजरपणांत तुज्या कृपेन कृपेन तूं आमकां भरताय आमकां भरता हर एकल्यांचेर एकल्यांचेर तेंस बेसांव तेस करपा करपा तूं वताय हालेलुया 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Holy Thank Spirit. you, Holy Spirit. त्रिएक देवाक आमी अर्गां दिवन गावया. ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೈವ ಪ್ರತಿದಿನವು ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ Hallelujah, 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 hallelujah. विस्मयाचेर विश्वास दवर तो आशीर्वाद घालता म्हणून त्याच्या आशीर्वादान त्याची कृपा आमी आज जोडून स्तुती करया ताका आवडया दिन वसया ಸ್ತುತಿಯ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ರೋಗ ಸೌಖ್ಯದ ಅಭಿಷೇಕ ಸ್ತುತಿಯ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ರೋಗ ಸೌಖ್ಯದ ಅಭಿಷೇಕ ಸ್ತುತಿಯ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಮನಶಾಂತಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ಸ್ತುತಿಯ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಮನಶಾಂತಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ನಿನ್ನ ಜೀವನ ನಾಶದಿಂದ ಸದಾ ಕಾಯುವ ಕರ್ತರನು ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ನಿನ್ನ ಜೀವನ ನಾಶದಿಂದ ಸದಾ ಕಾಯುವ ಕರ್ತರನು ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ Hallelujah, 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 Hallelujah. तळी विडून निरंतरी सगळ्या मनान आणि काळजान
व्हडा आनंदान आनी उल्हासान सुम्याची स्तुती करया, तेजे थंय संतोष पावया. तसो आनंद, तसो उल्हास आमी बघया, तशी कृपा आमी सोडून घेवया. ಶಬ್ದದಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಬಿಡುಗಡೆಯ ಆನಂದ, ಶಬ್ದದಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಬಿಡುಗಡೆಯ ಆನಂದ, ಕೈ ಎತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಆ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂತೋಷ, ಕೈ ಎತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಆ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂತೋಷ, ಕೈ ತಟ್ಟುತ್ತ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ನಿತ್ಯ ಸಮಾಧಾನ, ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ. वैमगाळ भावना आनी भयणीनो, पास्का काळार आमी आसा. पास्काचो आनंद उल्हास सुम्यात आमी बघून आसा. ताच्या हजरपणांत आमी येतना तेंच सुमी आमचे थंय करता. आनी हेच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता, आयकता धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकावर स्वर 14 आमी 8वीत हांव न्हू 10वी वळ काडया. पयल्या वाचपाची थोड्यो वळी हांगासर आमकां वाचूंक मेळटा, आयकूंक मेळटा. Acts chapter 14 verses 8 to 10. लिस्रांत एक पांगळो मनीस बसून आसलो. तो जल्मांत हावनूच थोंटो जाल्ले निमती तो केदींच चलोंक नासलो. अशें बसून आसता पावलाच्या उतरांक तो कान दिवन आसलो. पावलान ताकाच पळयलो आनी गूण जावचे सारको ताका भावार्थ आसा म्हूण समजोन व्हडल्या तळ्यान ताचे लागीं म्हळें, तुज्या पांयांचेर नीट उबो राव. तो वळतो थोंटो सट्ट करून उठलो आनी चलोवंक लागलो. पळया मोगाळ भावा आनी भयणी, पावलाच्या उतरांक, देवाच्या उतरांक ताणें कान दिता आसतना आनी पावलान ताका पळयलो, गूण जावचे तसलो भावार्थ ताचे थंय आसलो. हें गरज. आमी आराधनाक वता जावं पुरो, आमी मागता जावं पुरो, देव हांवें कितें हळाई सांगचें वा आमी पवित्र पुस्तकान वाचता, आमचो भावार्थ कान घेता. आमच्या देवाक भावार्था विने बरें करूंक जाता. गॉड कॅन हील अस, गॉड कॅन ब्लेस अस विदाउट फेथ. पूण देव तशें करिना. देव आमचो भावार्थ कान घेता आनी आमकां बरीं करता. आज पावल त्या तोंड्याक पळयता, गूण जावचे तसलो भावार्थ ताचे थंय आसलो. देखून ताका म्हणटा, तुज्या ताणें कितें म्हळें, पांयांचेर नीट उबो राव. तक्षण उठलो आनी तो चल्लो तो तोंडो. आनी आमी बायबलान पवित्र पुस्तकान आमी पळयल्यार सबार कडेन जेजू कसो आनी एकलो वताचे सरशें आयिल्ल्यांचो भावार्थ कान घेता गे म्हणून. शतापतीचो साकोर बरोवनातलो शतापती आयलो. शतापती जेजूक म्हणटा, तुवें म्हज्या घरा येवंक हांव योग्य न्हय, तुवें उतर धाडल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जाता. जेजू कितें करता? उतर धाडटा. Jesus heals his servant through a word of God. आनी रक्तस्रावाची स्त्री, तिचो भावार्थ, ती चिंता बायबलान पवित्र पुस्तकान आमकां वाचूंक मेळटा. तिणें चिंतलें, हांवें आंग वस्तूर आपडल्यार पुरो हांव बरी जाता. आनी तिणें तशेंच केलें. भावार्थान ताच्या आंग वस्त्र आपडलें, ती बरी जाली. आनी उपरांत कानान घान स्त्री परकी, आपली धूव बरी ना, देवसार लागला, जेजू सरशी येता आनी मागता. ती म्हणटा, धनिया दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर, म्हजी धूव देवसार लागून भोव चड वळवळटा. आनी जेजू तिची दया करता. भारतीमेव, कुरडो भारतीमेव आमी पळयल्यार मस्त वर्सां कुरडो. आनी उपरांत ताणें जेजूक उलो मारलो. 1 पवडी न्हय, 2 पवडी जेजू रावलो. आनी त्या भारतीमेवाक हेरां कडेन सांगलें, ताका हांगा हाडा. आनी जेजून ताचे कडेन विचारलें, तुका हांवें कितें करूं जाय? भारतीमेव म्हणटा, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. जेजू ताका बरो करता. आनी आज मोगाळ भावा आनी भयणी, आनी कितें आमी बायबलान पळयता, थोड्यांचो भावार्थ घट नातलो. एकलो बापूय ताच्या भुरग्यांक देवसार लागला म्हूण शिसां सरशीं हाडटा.
पूण शिसांक बरें करूंक जावना थंयसर वो आतां उपरांत ताका जेजू सरशीं व्हरतात आनी जेजू कडेन तो म्हणटा बापय तुका साध्य आसल्यार म्हणून आनी ताचो भावार्थ घटना बेविश्वास आनी तो बेविश्वास ही रेब्यूक्स इज अनबिलीफ म्हणटात रेब्यूक म्हळ्यार तो बेविश्वास काडता आनी ताचो विश्वास ताणें चडोवचे खातीर ताका कुरपा दिता जेजू आनी तो म्हणटा हांव सत म्हणटा सुमया म्हणून आनी तितल्यार ताचो भावार्थ जेजू खाण घेता आनी ताच्या भुरग्याक देवसार लागिल्ल्याक बरो करता आनी तशेंच मुगाळ भवान आनी कोणीय आसा जेजू चडशें आयिल्ल्या भावार्थ नातुल्लो वा भावार्थ उणो आसलो जीजस सप्लायज दी फेथ आनी अशें सगळें बरें जातात आज तूं आनी हांव आमचो भावार्थ जेजू खाण घेता तर ह्या घडये आमच्या दोळ्या आमी धांपया सात जाल्यार आमी दिंबी गेल्या आमचो भावार्थ सुमया थंय आमी व्यक्त करया आज आमची परिस्थिती आमी पळोवची न्हय आमची परिस्थिती आमच्यान कितेंय करूंक जायना आज आमची पिडा आज आमची खंत आज आमची बेजाराय आज आमचे कश्ट आज आमचे बांदपास बंदोड्यो कितेंय आसात जेजूक दिवया जेजूक आपोवया भावार्थान ताका आपोवया आमचो भावार्थ जेजूक खाण घेता आनी आमकां आजच ह्या घडये तो बरी करता बिलीव इन हिम तो जिवंत जेजू तो आमचे खातीर जिवंत जाला आनी आमकां मेळोवंक येता आमकां आपडूंक येता लडसाचें ताका आमी उलो करया आपोड जेजू म्हाका आपोड अमोलीक तुज्या रक्तान म्हाका बरें कर गूण कर जेजू E42 पेज 132 आपोड जेजू म्हाका आपोड अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय गूण कर जेजू म्हाका गूण कर सगळी पिडा शिडा मोची तूं निवार आपोड जेजू म्हाका जेजू तुका आपोडता अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय जेजू गूण कर जेजू म्हाका गूण कर heal me सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार आज भावार्थान माग तुजो भावार्थ जेजू खाण घेता आज ह्याच घडये खंयसर तुका पिडा आसा थंयसर तुजे हात दवर प्लेस युअर हँड त्या तुज्या कुडीच्या विश्वांचेर हात दवर माग जेजू तुका ह्या घडये पडटा आनी बरें करता सुडका दिता तुज्या भावार्थान तुका बरें करता आपडता ताका आपोड ताका उलो मार सगळें ताका दी सगळी पिडा शिडा दी कांत बेजाराय दी सकट दी पिडे स्त्रीयेन तुका भावार्थान आपुडले कश्टलेक तुवें बरें केलें भावार्थान हांव तुका सोमया आज आपुडता पायां तळा तुज्या सर पडता सोमया जेजू ताळ्याक म्हज्या कांदी दनिया जेजू मागण्याक गुमान तूं दी कुरपेची सर्जिनियेन म्हज्या सोमयाम सदांच वाळोवन दी कुरपेची सर पिडेन म्हज्या सोमया आतांच वाळोवन दी आपोड जेजू म्हाका आपोड भावार्थान अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला गूण कर जेजू म्हाका गूण कर सगळी पिडा शिडा काळ सगळी पिडा शिडा मोची तूं निवार होय मगाळ भवानी भयणी भावार्थान सगळें दिवया आमची पिडा शिडा मात निकांत बेजाराय आनी कितें आमचें रीण वा आमचें संकश्ट वा आमची अनवरां कुटुंबाची
मोगाच्या मनशांचेर एकल्यांचे आमी दिता आसतना भारत देशा खातीर मागया, एलिस सवा खातीर मागया. सगळें समय चलोवन व्हरूं, सगळ्यांक आपडूं, मोना काळजां तो सूज वडा. पोर्टुगलच्या एका व्यक्तीक वोटींग मशीन सगळें. आनी आमी मागया मणिपुरांत कसलोसो लोक इतरांनी आज जायतो कश्टां संकश्टान बांदपासून आसलीं. सोमी तांकां जिवन जेसू तांच्या बावडतान तांकां बोरी करूं तांणी उलो मारच्याक समयान तांकां जाय अशी कृपा दी म्हणून. आनी इस्रायल इराण तांचे मदें आसचें तें झूज, रशिया युक्रेन आनी विविध राष्ट्रां शांती समाधान हें बरी जावं म्हणून सोमी ताची राजवडकी पदवी चलो म्हणून. आनी अशें सर राष्ट्रां सगळो संवसार आज आमी बेडोवचे एक मागणी सोमी आशिर्वादीत करूं म्हणून आमी मागया सोमया कडेन. सोमया जेजू ताळ्याक आमच्या कांदी दर्या जेजू मागण्या गुमान तूं दी. कृपेचीच चिनयेत आमच्या सोमया हातान सुवाळों दी. कृपेचीच देशांत आमच्या सोमया हातान सुवाळों दी. कृपेचीच कुटुंबांत आमच्या सोमया हातान सुवाळों दी. कृपेची सर संवसारांत आमच्या सोमया हातान सुवाळों. दोन्ही हात बरे स्तुती करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. सुमेश कृपा वळोवन दी आमच्या कुटुंबांनी गरजांनी आमच्या पिढेन कांती बेसराय दरेक आमच्या संकश्टांनी वळोवन दी. आमच्या देशांत विविध राष्ट्रांनी आमच्या पवित्र सभेन या मंदिरांत हर एक लांदे वळय समया या घडये आमकां बोरी कर, गुण कर, सुडका दे, सुडवोन दे. May your kingdom come, your will be done, Lord. Yes, Lord, thank you. Bless us, heal us, deliver and sanctify us. Fill us with your spirit, Jesus. Hallelujah. आमी मागया विविध सवांगातीर सल्मा दिवसाच्या रणकरची जेन मार्टिस अबू धाबी, Jane Martis and Abu Dhabi. 30th birthday of Joel Braganza. 23rd birthday of Glenn Sequeira. 30th birthday Joel Braganza, Dubai, Abu Dhabi, Dubai, UAE. 23rd birthday Glenn Sequeira, Dubai, UAE. Birthday Lisa Pinto Angelor. 76th birthday Pauline Serrao, Bangalore. Tashin 72nd birthday Monica Mendonça, Mira Road. Kazarachi anniversary Wilson आणि वीरावास किन्निगोळी. 16th wedding anniversary Anil Sunita De Silva Ferrar. 35th wedding anniversary Vincent आणि Diana Lobo Goregaon. आमकां वर्गांत दिवंक विसरला. First communion anniversary of Vasant Bangalore. Stephen Anita Lobo आणि कुटुंब. Rakesh Lavita Reston D'Souza. Joanne Fernandez Kankanadi. Blessings by Rita Udupi. Jerome Gonzalez Kutch, Gujarat. Dean Alva Pangla. Magdalene Lobo Puttur. Preeti Pinto Angelor. तशेंच Priya Pinto Angelor. विशेष सवांगातीर आमी मागता. Wilfred Mukka. Smooth transfer by Preetham Lawrence, Bangalore. त्या वतीन जाल्ल्यान सुडास करता सुचित्रा Reena D'Souza Permanur. Ozzy Matthias 10th death anniversary Kanchurmarg. Maurice Montero आणि कुटुंब. निर्मला फर्नांडिस आणि कुटुंब. आशा जॉन मैना सुडास मुंबई. Julian आणि Carmelin Fernandez Carvar. John Francis आणि Matilda Ivy D'Souza Hennur, Bangalore. 84th birth anniversary Peter Montero, Malad East. Felson आणि John DeCosta Kalyanpur. Lucy DeCosta Satyadi Sachemi Suratkal. Benjamin Fernandez Kemmannu. Maxim Melvin D'Souza Membol. Yasur Sarlelam Vasot आणि आमची ते साव बेटोन सुम्याचे बेसाव आमी सून घेवया.
आम्ही वंदिता महिमा तुझी सदाच गायता काळजांत दिन वाजता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापा मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावानो आणि भयणीनो, पास्कां काळाचो 5वो सोमार आज आमी आचरण करनासाव. जेजू समोर ह्या मिसाच्या बलिदानात आमी येता आसतना खालते बोळे विधेय जावन येवया. ताणें दिवची बेसांवां आपणावंक आमकां आमी आयतीं करया. आमची सर पातकां, आमच्यो सुकी, आमचे उणेपण आमी वळखून घेवया. धन्य देवाचें बेसांव आनी बोक्सांनी आमी मागया. संगी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान दुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच संकवार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावूं. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां सोडयल्याय आनी तुजी आपणायिल्लीं भुरगीं केल्याय. तर आमचेर तुज्या प्रितीच्या भुरग्यांचेर खणवळायन दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी भावार्थ दवरता देखून खरी स्वतंत्राय आनी ससनाचें दायज जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. शेकी जुदेवांनी हेर जातीच्यांनी आपल्या पुडारा सांगाता मेळोवन धर्मदूतांक इजा दिवंक आनी पात्रांक तयाराय केली. ही खबर धर्मदूतांच्या कानांत पडतच ते थंयचे पळोवन धांवले आनी लेकावणियाच्या लिस्त्रा आनी दर्बे शारांनी आनी तांचे भोंवतीच्या सुवातांनी वचून तांणी आसरो घेतलो. हांगाय ते सुवार्ता परगट करूंक लागले. लिस्त्रांत एक पांगळो मनीस बसून आसलो. तो जल्मातावनच तोंटो जाल्ले निमती तो केदींच चलोवंक नासलोलो. अशें बसून आसता पावलाच्या उतरांक तो कान दिवन आसलो. पावलान ताकाच पळयलो आनी गूण जावंचो सारको ताका भावार्थ आसा म्हूण समजून व्हडल्या ताळान ताचे लागीं म्हळें, तुज्या पांयांचेर नीट उबें राव. तवळ तो तोंटो सट्ट करन उठलो आनी चलोवंक लागलो. पावलान केलें तें लोकांच्या जम्यान पळयतच तांणी आपल्या लिकावणी भाशेन बोब मारन म्हळें, देवूच मनशांच्या रुपार आमचे मदें देंवोन आयल्यात.
आनी बार्नाबासाक ते जेवूस म्हणाले आनी पावलू मुखेल भाशणकार देखून ताका एर्मेस म्हणून आपय लागले. सारा शंकर बसलेल्या जेवूस देवाच्या देवाळांत पुजा करतालो तो याजक सयत फुलांचे आर घालून नेटयलेले पाडे घेवन दारवाट्यासरच्यान आयलो. तो आनी लोक सांगाता मेळून धर्मदूतांक याज्ञ भेटोवचार आसले. पूण बार्नाबासान आनी पावलान ही खबर आयकून आपली आंगवस्त्रां पिंजली आनी लोकांच्या जम्या मध्ये प्रवेशून ते बोब घालीत धांवले आनी म्हणाले, इश्टानो, तुमी कितें म्हूण अशें करूंक फुडें सरल्यात? आमी तुमचे बरीच मनीस, पूण ह्या कुरड्या देवांक पाठ करून अंतराळ, पृथ्वी, दर्यो आनी तांतू आसा ते सर रचलेल्या जिवंत देवातय तुमी परतजे म्हणले सुवार्ता घेवन आमी आयल्या. फाटल्या काळार सर परजेंक आपापल्या वाटेन चलोवन देवान सोडलें तरी आपूण करतलो त्या बरापणा वरवीं आपलीचीच विशयांत साक्ष दिनासतना तो रावलो ना. मळबारतावन पावस आनी काळाक सरी जावन बेळे दिवंक ताणें दाय केली. अशें गरजे पुरत्या काणान तुमकां दादोशी करून तुमची काळजां ताणें संतोशान भरली. इतलें सांगोनी त्या जम्यान आपणाक याज्ञ भेटोवचे आडावंक तांकां विशेष कश्ट जाले. देवाचें उतर, देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आमकां न्ही सर्वेस्परा, आमकां न्ही, बगार तुज्या नांवाक जावं महिमा. आमकां न्ही सर्वेस्परा, आमकां न्ही, बगार तुज्या नांवाक जावं महिमा. आमकां न्ही सर्वेस्परा, आमकां न्ही, बगार तुज्या नांवाक जावं महिमा. तुज्या मोगा पासत, तुज्या विश्वासपणा पासत तुका आमी महिमा पावो. तांचो देव खंय आसा अशें म्हणून अणभवतांनी म्हणचें कित्याक? श्लोक. आमकां न्ही सर्वेस्परा, आमकां न्ही, बगार तुज्या नांवाक जावं महिमा. आमचो देव सर्गार आसा आनी ताका जाय तें सगळें तो करता. पूण अणभवतांची बोंबी रुपया भांगाराची, मनशांच्या हातांनी घडलेली ती. श्लोक. आमकां न्ही सर्वेस्परा, आमकां न्ही, बगार तुज्या नांवाक जावं महिमा. सर्गा संवसाराचो रचणार सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालूं. सर्ग जावन आसा सर्वेस्पराचो, पूण पृथ्वी ताणें मनशांक दिल्लें देणें. श्लोक. आमकां न्ही सर्वेस्परा, आमकां न्ही, बगार तुज्या नांवाक जावं महिमा. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तो पवित्र आत्मा तुमकां सर संगती शिकयतलो आनी हांव तुमकां कितें सांगता तें सर तुमच्या उडासाक हाडटलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे असो. जुवां प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, म्हजे उपादेश घेवन ते पाळटा तो म्हजो मोग करता. जो कोण म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो. हांवें ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी वळख दितलो. तितल्यार जुदासान ताचे लागीं म्हळें, सोमिया, आमकां मात्र तूं तुजी वळख दितलोय आनी संवसाराक दिवचो नाय तें कशें? जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा. तो व्हड म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले. हांव म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतर पाळिना. तुमी आयकतात तें उतर म्हजें न्हय, बगार म्हाका पाठयल्या त्या बापाचें.
तुमचे सांगात आसतनाच हें सगळें हांवें तुमकां सांगलां. पूण म्हजे नांवी बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनांत आमी आयकलें, आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय बगार, तुज्या नांवाक जावं महिमा. वय मोगाच्यानो, सबार फावटी आमी कितेंय बरें काम केल्यार हेरांच्या गरजांक आमी पावल्यार आमी चिंतचें आसा आमकां महिमा लाभोवंक जाय, आमच्या नांवाची व्हडवी गाजोवंक जाय आनी म्हजें नांव सगल्यांनी पासारूंक जाय अशें आमी चिंतचें आसा. पूण किर्तनकार म्हणटा, आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय बगार, तुज्या नांवाक जावं महिमा. कित्याक म्हळ्यार मोगाच्यानो आमकां कळीत आसा ह्या संवसारांतल्यो सर संगती देवान रचल्यात. आमकांय देवानच रचलां. आमी जावन आसा केवल पळयणारी. सर्गराजाच्या वाटेर आमी आसा आनी अशें आसता आसतना जें कितेंय बरें काम आमी करता ताची महिमा, ताची स्तुती आमकां फावो न्हय, बगार रचल्या त्या देवाक फावो. पावल आनी बर्नाबास आपणाचे मिसांव काम करन विविध जाग्यांनी वचून आशिल्ले आनी लिस्त्रा म्हणल्या एका गांवाक ते येवन पावतात आनी थंयसर एक पांगळो मनीस बसून आशिल्लो. जल्मातावनूच तो थोंटो जावन आशिल्लो, सोलोंक ताका जायनाशिल्लें आनी तो पावलू लागीं म्हणटा, म्हाका बरो जावंक जाय. आनी तेदवा पावलू म्हणटा, उठ आनी चल, तुज्या पांयांचेर नीट उबो राव म्हणून पावलू त्या तोंट्या मनशाक सांगता. आनी तक्षणांच तो तोंटो मनीस नीट रावता, सोलोंक शकता. जल्मातावन सोलोंक जायनातलो तो मनीस संतोशान सोलोंक शकता. आनी तेदवा त्या हळ्ळेंतले पुरा लोक येवन पावलूकूच देव म्हूण मानतात. आनी तेदवा पावलू म्हणटा त्या लोकांक, इश्टानो, तुमी कितें म्हूण अशें करूंक फुडें सरल्यात. आमी तुमचे बरीच केवल मनीस आनी जें कितें बरेंपण तुमच्या मदें जावन आसा तें हांवें करचें न्हय, बगार तें करचें जावन आसा जिवंत जाल्ल्या जेजून. आनी अशें सांगून तो लोकांक शिकोवन दिवन म्हणटा, वय आमी जिवनांत बरें करता, बरें करूंक देव आमकां जायते अवकाश दिता, पूण ताचो वैभव, ताची स्तुती आमी घेवची न्हय, बगार ताची स्तुती देवाक फावो. कित्याक म्हळ्यार तो जावन आसा आमचो रचणार, पोसणार, सांबाळणार, जीवदातार, आमकां सुटका दिवचो तोच जावन आसा, बाचावी दिवचो जावन आसा सोमी जेजू क्रिस्त. आनी हेंच आयच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा, म्हजे उपादेश घेवन ते पाळटा तो म्हजो मोग करता. जो कोण म्हजो मोग करता ताचो म्हजो सर्गीचो बापी मोग करता. वय मोगाच्यानो, आमकां देवान एक मिसांव दिलां. देवाचो मोग, ताची सोडवण, ताचें बरेंपण सगळ्या मनशा कुळांत वांटून घेवंक आनी देवाचें नांव सगळ्या संवसारार परगटूंक हें मिसांव आमकां देवान दिलां. आयच्या दिसा आज आमी एक विशेश सांतिनीचें स्मरण करना सावन ती जावन आसा सियेनाची सांत कात्रीन. ही एका
व्हडल्या कुटुंबांत ग्रेस्त कुटुंबांत जल्मल्ली सली इटलीच्या सिएन्ना म्हणल्या गांवांत 14व्या शतमानांत ती जल्मली आनी थंयसर तिणें जेजू पासत इगज माते पासत दुबळ्या धाकट्यां पासत जायतो वावर तिणें केलो आनी इगज मातेंत समाधान हाडूंक शांती हाडूंक एकवट हाडूंक माया मोग हाडूंक तिणें जायती मिनत केली. आज तिचो उगडास आमी काडटा आसतना ह्या म्हयन्यांत पाप साहेबान सर स्त्रियां पासत मागोवंक आमकां उलो दिला. इगज मातेंत जावंक पुरो ह्या समाजांत जावंक पुरो जायत्यो स्त्रियो आपणाचें जिवन पेल्या पासत देवाच्या सेवे पासत करसून आसात आनी सबार संस्कृतेंत सबार स्त्रियांचें शोशणय जावचें आमकां पळोवंक मेळटा आनी ह्या पासत त्या स्त्रियां पासत आमी मागोवंक जाय. देवान तांकां दिल्लें मिसांव तांणी बऱ्या तरेन करूंक समाजेंत इगज मातेंत समाधान हाडूंक एकवट हाडूंक माया मोग हाडूंक सर स्त्रियांक देव फावो करून दी म्हणून मागया. सांगात आस आमच्या कुटुंबांतल्या स्त्रियां पासत आमी मागया. आमच्यो आवयो आसात, आमच्यो भयणी आसात, आमच्यो वन्यो आसात आनी स्त्रियो निरंतरी कुटुंबा पासत समाजा पासत आनी देवाच्या मिसांवा पासत वावर करना आसात. तांचेर देवाची दराळ आशिर्वादां सदांच आसूं दीत आनी अशें आमी एकवटान भरलेली भावार्थान भरलेली देवाचेर पातयेनेन भरलेली समाज जावन जियोंक क्रिस्ती कुटुंब जावन जियोंक देव आमकां फावो करून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. बाप्पा तुका भेटयता क्रिस्ताचे कुडीन हो उंडो वायन बदलून बाप्पा आमकां दी मन परता. स्वीकार कर बाप्पा हो उंडो वायन. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर मागण्या सोवें ते सामा सोवें सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. वर्त्या देवा आमच्या मोगाळा बापा दुंपा परी आमच्या मागण्यांचो आनी देण्यांचो परमळ तुजे मुखार सोडून दी. आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक कणवळ्यान आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पळयत बापा सरकाळी आमी तुका वाकणूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखाणी वर्त्या दाबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकांचो लांब युग संपलो. विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पासकांच्या संतोशान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायतात
तुझे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तो सर आणि संसार भरला तुझ्या वैभवा. सगीन तुका जय, ओ सगीन तुका जय, ओ सगीन तुका जय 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 जय, ओ सगीन तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय, सगे तुका जय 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 जय, ओ सगे तुका जय. बापा खरंच तूं पवित्र, तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्य जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कसमरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केपरी तुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर, तांकां आनी तुजी इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरिये देवाचे माये सांगाती, भगवान जुजेतीचो पती, भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सियोनाची सांकात्रीन, सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुझेफ रेनाडमेट्स आनी यशविडी मार्तिरां सांगता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. मोगाच्यान परत आमच्यो सर वैयक्तीक गरजो, कुटुंबाच्यो गरजो आनी सगळ्या समाजाच्यो गरजो देवा समोर दवरन सगळ्या संवसारात शांती समाधान रास करूं म्हणून मागून
आनी इंडियांत जावन आसच्या येयल्ली सावांत बरे फुडारी देव आमकां फावो करून दी म्हणून मागून जेजूनच शिकयलेलें तें प्रार्थन आतां आमी धैर्यान आनी भक्तीन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसभरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतलीं विघ्नां आनवारांतलीं पिडे शिडेंतलीं एकसुरपणांतलीं आनी निराशपणांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय शांती समाधान तृप्ती आमकां दी. सर्गींच्या बागांनी आमच्या सुरुंदर जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार खाकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशळ मने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. तुमच्या सवय आसूं. माया मगसो गुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भवनो आनी भयणीनो, ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती हो जावन आसा सुमी जेजू क्रिस्त आमच्या सोडून पासत सर्गींत हांव देवून आयिल्लो बापाचो एकलोसो पूत शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितरेंचे म्हाका फोवना पूण तुजे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविता सांबाळूं. आमेन. ये मोच्या काळजांत, ये मोच्या काळजांत जेजू सडवंदारा. ये मोच्या काळजांत आनी बेडार थंयसर कर जेजू सडवंदारा. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, आमच्या पय स्नानाच्या दिसा जेजू आनी आमचे मदें जाल्लो तो एकवट ह्या पवित्र जेवणांत तुवें वाडयलोय. देखून दिनवाशी काळजान आमी तुजे लागीं मागता. ह्या जेवणा वरवीं आमी जेजू भितर आनी तो आमचे भितर दिसान दीस चड जियेव. सगळें आमचें जिवीत मोगाच्या फळांनी बरों. सगळीं मनशां आमच्या जेजूचे खरें शीस जावन वळखूं आनी तुका बापा महिमा आनी वडवीक दिवंक पावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमच्या सवय आसो. आनी सरपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. हालेलुया. हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया. हालेलुया. तुझो संदेश घेवन कलतेपणी आमी चलता मुखार. तुजे सोम्या सदां पातयेवन जिविताचे वाटेन फुडें चलता.